नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. ह्यो आसात कांय मुखेल खबरो. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी आज राष्ट्रपती भवनांत 2022-23 ह्या वर्सा खातीरचो म्हजो भारत राष्ट्रीय सेवा योजना NSSचे 40 पुरस्कार प्रदान केले. गोंय सरकार शिक्षण आनी कुशळटाय विकासा वरवीं आपल्या कामगारांक सशक्त करपाक, शिकपाची आनी फुडें वचपाची नवी संद सुनिश्चित करपाक कटिबद्ध आसा, अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी म्हळां. संरक्षण मंत्री राजनाथ सिंह फाल्यां नवी दिल्लींत देशांतल्या संरक्षण उत्पादनांतल्या संदींचेर राष्ट्रीय स्तरावेल्या परिशदेचें उक्तावण करतले. कला आनी संस्कृती संचालनालय, गोंय आनी भारतीय सांस्कृतीक संबंद मंडळ म्हळ्यार ICCR संयुक्तपणान 7 ऑक्टोबराक 10वो भारत आंतरराष्ट्रीय लोक महोत्सव 2025 घडोवन हाडटले. आतां पुराय खबरो. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी आज राष्ट्रपती भवनांत 2022-23 ह्या वर्सा खातीरचे म्हजो भारत राष्ट्रीय सेवा योजना NSSचे NSS युनिट्स आनी तांचे कार्यक्रम अधिकारी आनी NSS स्वयंसेवकांक 40 पुरस्कार प्रदान केले. युवा वेव्हार आनी खेळा मंत्रालय दर वर्सा NSS स्वयंसेवक, युनिट्स आनी कार्यक्रम अधिकाऱ्यांच्या सामुदायिक सेवा आनी राष्ट्र उभारणींत अपवादात्मक योगदानाची दखल घेवपाक राष्ट्रीय सेवा योजना पुरस्कार प्रदान करता. केंद्रीय युवा वेव्हार आनी खेळा मंत्री डॉ. मनसुख मांडवीय ह्या वेळार उपस्थित आशिल्ले. RPL STT उपक्रमांतल्यान गोंय हावसिंग आनी प्रादेशीक उदरगत महामंडळ म्हळ्यार GHRDC, मेधावी कौशल्य विद्यापीठ आनी BVG कौशल्य अकादमी हांचे मदीं गोंय सरकारान मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांच्या अध्यक्षते खाला कबलात केल्या. GHRDC कर्मचाऱ्यांक आपले अपूर्ण शिक्षण पुराय करपाक, कुशळटाय प्रमाणपत्रां मेळोवपाक आनी उच्च अभ्यास, स्पर्धात्मक परीक्षा आनी करियर वाडोवपाचे कडेन प्रगती करपाक सक्षम करपाचे नदरेंतल्यान सरकारान हो उपक्रम चालीक लायला. गोंय सरकार शिक्षण आनी कुशळटाय विकासा वरवीं आपल्या कामगारांक सशक्त करपाक, शिकपाची आनी फुडें वचपाची नवी संद सुनिश्चित करपाक कटिबद्ध आसा, अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी म्हळां. रस्ते येरादारी आनी महामार्ग मंत्री नितीन गडकरी हांणी आज सांगलें की भारताक विकसीत राष्ट्र करपाक आकांक्षा बाळगिता आनी हें ध्येय साध्य करपाक शिक्षण क्षेत्राक बळकटी दिवप म्हत्वाचें आसा. खंयच्याय देशाक उत्कृश्ट कामगिरी करपाक शिक्षण अत्यंत म्हत्वाचें आसा हाचेर मंत्र्यान भर दिलो. गडकरी हांणी अधोरेखीत केलें की भारतांत जगांतली सगळ्यांत चड तरणी, प्रतिभावान, प्रशिक्षीत आनी कुशळ अभियांत्रिकी मनुश्यबळ आसा. भारताक स्वावलंबी राष्ट्र करपाक मंत्र्यांनी सगळ्यांक वेस्ट टू वेल्थ आनी नॉलेज टू वेल्थ ह्या मंत्रान एकठांय काम करपाचें आवाहन केलें. वेस्ट टू वेल्थ एंड नॉलेज टू वेल्थ, ये मंत्र सामने रखकर देश के भविष्य में आत्मनिर्भर भारत बनाना, $5 ट्रिलियन की इकोनॉमी बनाना, ये केवल टेक्नोलॉजी और कैपिटल से नहीं हो पाएगा. ये आप जैसे लोगों के इनोवेटिव रिसर्च के कारण होगा. एक्सपोर्ट बढ़ेगा, उससे वेल्थ क्रिएट होगी, एम्प्लॉयमेंट पोटेंशियल क्रिएट होगा, गांव गरीब मजदूर किसानों का कल्याण होगा, विश्वगुरु बनने के मिशन में कामयाब होंगे. आकाशवाणी पणजी केंद्र कंत्राटी पद्दतीचेर खबरां वाचका खातीर अर्ज मागयता. पदवीधर, कोंकणी भाशेचें पुराय गिन्यान तशेंच भाशांतर करपाचेर प्रभुत्व आसप गरजेचें. अर्ज पावपाची निमणी तारीख 20 ऑक्टोबर आसा. अदीक म्हायती खातीर आकाशवाणीच्या खबरां विभागा कडेन संपर्क सादचो. संरक्षण मंत्री राजनाथ सिंह फाल्यां नवी दिल्लींत देशांतल्या संरक्षण उत्पादनांतल्या संदींचेर राष्ट्रीय स्तरावेल्या परिशदेचें उक्तावण करतले. संरक्षण मंत्रालय आनी राज्य आनी केंद्रशासीत प्रदेश सरकारां मदीं समन्वय मजबूत करपाक ही परिशद एक केंद्रीत माची प्रदान करतली, जाचो उद्देश संरक्षण उत्पादनांत स्वयंपूर्णता प्राप्त करपाच्या राष्ट्रीय ध्येया कडेन प्रादेशीक औद्योगिकरण धोरणां आनी मुळाव्या सुविधांचो विकास संरेखीत करप आसा. ह्या कार्यक्रमा वेळार सिंह नवीन संरक्षण एक्झिम पोर्टल लॉन्च करतले. स्वदेशीकरणाक चालना दिवपाक, संरक्षण निर्यात वाडोवपाक आनी ह्या क्षेत्रांत गुंतवणुकीक प्रोत्साहन दिवपाक सुरू आशिल्ल्या राष्ट्रीय प्रयत्नांक लेगीत ते उजवाड घालतले. कला आनी संस्कृती संचालनालय, गोंय आनी भारतीय सांस्कृतीक संबंद मंडळ म्हळ्यार ICCR नवी दिल्ली संयुक्तपणान 10वो भारत आंतरराष्ट्रीय लोक महोत्सव 2025 घडोवन हाडटा. ह्या महोत्सवाचें उक्तावण कला आनी संस्कृती मंत्री रमेश तवडकार 7 ऑक्टोबराक मास्टर दिनानाथ मंगेशकर सभाघर, कला अकादमी पणजे हांगा सांजेच्या 5 करतले. पोलंड, माल्टा आनी गोंयांतले लोकनाच पंगड आनी संगीत पंगड ह्या महोत्सवांत लोकनाच आनी संगीत फ्युजन आनी मैफली सादर करतले. लोकनाच, चैतन्यशील संगीत आनी नाचाच्या जागतीक परंपरेची गिरेस्त विविधताय आनी विविधतायेंतल्यान एकचाराचें सार सोबीतपणान दाखोवपाक हो महोत्सव मनयतले. सांजवेळार मंत्रमुग्ध करपी सादरीकरणां आसतलीं. गीत आनी नाच पंगड झिमिया, बायडगॉस्का पोलंड, फ्युजन लोकगट कांतेरा माल्टा, समयी नाच आनी देखणी गोंय तशेंच घुमट प्रतिध्वनी द रिदम्स ऑफ गोवा हांचें सादरीकरण आसतलें.
ह्या कार्यावळींतल्यान आंतरराष्ट्रीय सांस्कृतीक आदान प्रदानाची संद मेळटली आनी जागतीक सांस्कृतीक कार्यावळीचें केंद्र म्हणून गोंयचो प्रसार जातलो आनी आंतरराष्ट्रीय समुदाया मदले द्विपक्षीय सांस्कृतीक संबंद घटमूट जातले. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रावयल्यान आयकतात. 22 सितंबर नवरात्रि के पहले दिन से मातृशक्ति के लिए उपहार पनीर, शैम्पू, साबुन, टूथपेस्ट, हेयर ऑयल जैसी रोजमर्रा की और किचन की दर्जनों चीजों पर प्री जीएसटी दौर में लगता था 27% तक टैक्स, वो अब केवल 5%. नवरात्रि से ही देश के करोड़ों परिवार की जो जरूरतें हैं वो और अधिक सस्ती मिलनी शुरू हो जाएगी. कम टैक्स, ज्यादा बचत. नेक्स्ट जेन जीएसटी. आकाशवाणी पणजी. आता मुखावेल्यो खबरो. भारतीय रिझर्व्ह बँकेच्या म्हणण्याप्रमाण तुमच्या निष्क्रिय बँक खात्यांतले पयशे 2 वर्सां परस चड आनी 10 वर्सां परस उण्या काळात निष्क्रिय आशिल्ले खाते आनी 10 वर्सां परस चड दावो नाशिल्ल्यो ठेवी आरबीआयच्या डीईए निधीत हस्तांतरीत करतात. तुमी वा तुमचो कायदेशीर वारसदार खंयच्या वेळार ताचो दावो करपाक शकतात. तुमच्या पयशांचेर दावो करपाक 3 सोपी पावलां. बँकेच्या खंयच्या शाखेक भेट दिवची. जरी तर तुमचो सदची शाखा नासली तरी केवायसी दस्तावेजा वांगडा फॉर्म सादर करचो. केवायसी मदीं आधार कार्ड, पासपोर्ट, मतदार वळखपत्र वा ड्रायव्हिंग परवानो हांचे पैकी एक. सत्यापन केल्या उपरांत व्याजा वांगडा ठेवी परत मेळटली. तुमी आनीक एक करपाक शकतात. तुमच्या बँकेचे संकेतथळ सोदा आनी आरबीआयच्या उद्गम पोर्टलाक भेट दिवची, जातून सध्या 30 बँको आस्पावतात. ऑक्टोबर ते डिसेंबर ह्या काळात देशांतल्या सगळ्या जिल्ह्यांनी आयोजीत जावपी दावो न केल्ल्या मालमत्तेच्या खासा शिबिरांकूय तुमी भेट दिवं येता. मुखेल वेंचणूक आयुक्त ज्ञानेश कुमार हांणी सांगलां की बिहारात वट्ट 243 विधानसभा मतदारसंघ आसात. तातूंतले 38 अनुसूचित जाती खातीर तर 2 अनुसूचित जमाती खातीर राखून दवरल्यात. वट्ट मतदारांची संख्या सुमार 7.42 कोटी आसा. वेंचणूक 6, 11 आनी 14 अशा 3 पावंड्यांनी जातली. ओल्ड गोवा फेरी सेवा धक्क्याचें काम सुरू आशिल्ल्यान ह्या मार्गावयली फेरी सेवा 6 ऑक्टोबर ते 19 नोव्हेंबर मेरेन बंद आसतली. ह्या काळात सापेंद्र दिवाडी फेरी मार्गाचेर 4 फेरीबोटी चालू आसतल्यो. फेरी सेवेचो वापर करपी लोकांनी हाची नोंद घेवन फेरी सेवा सुरळीतपणान चलपा खातीर सहकार्य करचें अशें न्हंय येरादारी खात्यान कळीत केलां. पणजे वेधशाळेन नोंद केला त्या प्रमाण पणजेत कमाल तापमान 31.3 डिग्री सेल्सियस नोंद जालां तर किमान 24 डिग्री सेल्सियस नोंद जालां. राज्यांत फुडले कांय दीस कांय वाठारांनी हलको ते मध्यम प्रमाणात पावस पडूं येता. वारे वराक 45 ते 55 किलोमीटर वेगान व्हांवतले. ताचो वेग 65 किलोमीटर इतलो वाडूं येता अशें वेधशाळेन कळीत केलां. आकाशवाणी न्यूजा कडेन उलयतना आयएमडीचे वरिश्ठ शास्त्रज्ञ डॉ आर.के. जेनामानी हांणी सांगलें की फाल्यां सावन राष्ट्रीय राजधानीत पावसाच्या प्रमाणात उणाव येतलो. Rain has been occurring over Western Himalayan region, Jammu Kashmir, Himachal Pradesh, Uttarakhand, Punjab, Haryana, and also NCR, Delhi. Thunderstorm for Jammu Kashmir, Himachal Pradesh, Uttarakhand, also for Punjab and Haryana. It is mainly isolated heavy rainfall. To the eastern India, over Bihar and Sub-Himalayan, Western and Sikkim, we have seen further deep in the rainfall. भारतीय हवामान खात्यान आयज जम्मू काश्मीर, उत्तराखंड, पंजाब, हरियाणा आनी दिल्ली एनसीआरात कांय सुवातींनी पावस पडपाचो अदमास दिला. दिल्ली आनी लागसारच्या वाठारांनी आयज गारांची परिस्थिती येवपाची शक्यताय आसा. बीपीएस रँकिंग बॅडमिंटन सर्तीत मयंक राज आनी यास्मिन सय्यद हांणी सीके शाहीन आनी रितिका चेल्लुरी ह्या जोडयेक आव्हान दिलां. बीपीएस स्पोर्ट्स क्लब मडगांव ह्या संस्थेन गोवा बॅडमिंटन असोसिएशनाच्या सहकार्यान ही सर्त घडोवन हाडल्या. दादल्यांच्या एकोडी सर्तीत निशांत शेणय आनी अर्जन भगत आनी बायलांच्या एकोडी सर्तीत सुफिया शेख आनी अंजना कुमारी फायनलीत पावल्या. गोंयची प्रतिमा वेळीप आनी उद्देश माजीक हांणी आयतारा जाल्ल्या 14व्या मॉडर्न पेंटेलथलॉन राष्ट्रीय ट्रायथलॉन चॅम्पियनशिपात कांस्य पदकां जिखली. मध्य प्रदेशांतल्या इंदोर शारांत ही सर्त चालू आसा. सिनियर बायलांच्या ट्रायथलॉन सर्तीत प्रतीक्षा वेळीप 18.57 मिनटांचो वेळ नोंद करून 3रो क्रमांक मेळयलो. तर कनिश्ठ दादल्याच्या ट्रायथलॉन सर्तीत उद्देश माजीक हांणी कांस्य पदक जिखलें. ताणें 13.42 मिनटांचो वेळ नोंदयलो. नवी दिल्लीत जाल्ल्या संवसारीक पॅरा एथलेटिक्स सर्तीत भारतान 22 पदकां जिखून आपली मोहीम सोंपयली. तातूंत 6 भांगरा, 9 रुपया आनी 7 कांस्य पदकांचो आस्पाव आसा. आनी आतां खबरो सोंपोवचे पयलीं परतून एक फावट मुखेल खबरो. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी आयज राष्ट्रपती भवनांत 2022-23 ह्या वर्सा खातीरचो म्हजो भारत राष्ट्रीय सेवा योजना NSSचे 40 पुरस्कार प्रदान केले.
गोंय सरकार शिक्षण आनी कुशळटाय विकासा वरवीं आपल्या कामगारांक सशक्त करपाक शिकपाची आनी फुडें वचपाची नवी संद सुनिश्चित करपाक कटिबद्ध आसा अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी म्हळां. कला आनी संस्कृती संचालनालय, गोंय आनी भारतीय सांस्कृतीक संबंद मंडळ संयुक्तपणान 7 ऑक्टोबराक 10वो भारत आंतरराष्ट्रीय लोक महोत्सव 2025 घडोवन हाडटले. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमच्यो मुखावेल्यो प्रादेशीक खबरो आयकात फाल्यां सकाळच्या 7:25 नमस्कार.